सरकारान कशी मस्ती करून देव खापरेश्वराचे देवूळ पर्वरी डेमोलिश केल्ले आनी ते हाजे वयल्यान खूब लोकांच्यो भावना दुखोवल्यो गेल्यो आनी सरकारान जे मागीर कितें केलें डायवर्ट करपाक टॅक्टिक्स त्यो सगळ्यांनी पळयल्या आनी काल आमी पळयला की जे लोक देवूळ वाटोवपा खातीर ते फुडें आसले आनी तो वडाच्या झाडाचे हातून प्रेमान भायर सरलेले तांचेर सरकारान एक FIR घालपाचो प्रयत्न केलो आनी ते करता आसतना सरकारान दाखोवन दिलें की तांकां जो धर्म हिंदू धर्म आनी हिंदू देवा बद्दल ते सदांच उलयता हे तांकां फक्त राजकीय फायदो घेवपा पुरते आसा म्हणून कित्याक जे लोक आपल्या धर्मा खातीर आपल्या आस्थे खातीर थंय वचून ते देवूळ वाटोवपाचो प्रयत्न करताले अशा लोकांचेर तांच्यांनी FIR काल रेजिस्टर केली। पण सदांच म्हणटा भगवान के घर देर होती अंधेर न्ही म्हणून तशें म्हाका दिसता देव खापरेश्वरानूच आपलो चमत्कार दाखयलो आनी एका दिसा भितर हे BJPचो उलटो काळ म्हणटा तो सुरू जालो। काल BJPचो एक पयलींचो लिडर आनी BJPचो मंत्री जो आसलो पांडुरंग मडकयकर बाब ताणें स्टेटमेंट केलो सामको सिरियस स्टेटमेंट केलो की ताणें आपले स्वताचे कामा खातीर कसल्यो फायल्स क्लियर करपा खातीर 20 लाख रुपया 15 लाख रुपया एका मिनिस्टराक ब्रायब पे करची पडली। हो गंभीर आरोप ताणें केलो अशे वेळार जे वेळार BJPचो नॅशनल लिडर BL संतोष गोंयान आसलो आनी म्हाका दिसता ताणें BL संतोषाकूय एका तरी ताजे कडेन मिटींग करूनच भायर येवन ताणें हो आरोप मिडियाच्या मुखार केला। सो आमकां खात्री आसा की ताणें तें नांव कोण तो मंत्री हे BL संतोषाकूय सांगलां आसतलें। त्याच प्रमाणे म्हाका दिसता मुख्यमंत्री आनी बाकीच्यांकूय कळ्ळां आसतलें। पयलीं म्हणल्यार क्रिटिसायज करता आमी स्ट्रॉंगली BJP सरकाराक की इमिजिएटली आज 24 वरां जायत आयलीं हे घटनेक जाल्यार अजून पर्यंत ताजेर कसलेच BJPच्या सायडींच्यान ऑफिशियल म्हणल्यार जे स्टेप जाय आसले सरकाराच्या सायडींच्यान इमिजिएटली FIR रेजिस्टर जावपाक जाय आसली कित्याक ही सारकी तुमचोच BJPचो मंत्री सांगता की आपणें आतां कॅबिनेटान आसलेल्या मंत्र्याक 15-20 लाख रुपया ब्रायब दिल्या ही सामकी गंभीर गजाल आसा। पण आमी पळयलां की अजून पर्यंत कसलीच FIR रेजिस्टर जाल्ली ना। आमी गव्हर्नराक पत्र बरोवन रिक्वेस्ट केला की CBI इन्क्वायरी ऑर्डर करची कित्याक हातून जो कंप्लेनंट आसा जाणें एलिगेशन केला तो एक एक्स फॉर्मर मिनिस्टर जावन आसा आनी जे मनशाचेर आरोप जाला तो कॅबिनेटाचो मंत्री जावन आसा। त्या खातीर पुलीस कितल्या सिरियसनेसान इन्व्हेस्टिगेट करतले हो एक प्रश्न निर्माण जाता आनी हे कारणा खातीर CBI इन्क्वायरी ही नेसेसरी दिसता कित्याक एक सेंट्रल एजन्सी इम्पार्शियल इन्व्हेस्टिगेशन करपाची आशा आमी बाळगूंक शकता। ऑल्दो आमकां खबर आसा की ज्यो सेंट्रल एजन्सीज आसा तांकां हे सरकार कशें वापरता। आता सगळ्यान एक जे गजाल कॉन्ट्रास्ट हातून जो दिसलो तो म्हणल्यार नरेंद्र मोदी दिल्ली बसला प्रायम मिनिस्टर आनी तो BJPचो सगळ्यान व्हडलो लिडर तो सांगता ना खाऊंगा ना खाने दूंगा म्हणून आनी हांगा गोंयान BJPचे भ्रष्टाचाराचे गटार व्हांवता ते ओव्हरफ्लो जावन व्हांवपाक लागला। आता ते लोकांक जनतेक लुट्टाले ते लुट्टाले आता ते स्वताच्या आमदारांक माजी आमदारांक आनी माजी मंत्र्यांकूय लुटून पडल्या आनी अशी परिस्थिती निर्माण जाल्या की ते परिस्थितीन म्हाका दिसता आज सगळीकडे एक कन्फ्युजनाचें वातावरण निर्माण जाला आनी हे गजाली खातीर जेन्ना मंत्र्यांकूय मिडियान तुमी विचारले खूब जाणांक माविन गुदिन्होचो आमी रिप्लाय आयकलो तो सांगता जो लोग शीशे के घर में रहते वो दूसरों पे पत्थर नहीं फेका करते म्हणल्यार तो इनडायरेक्टली अग्री करता की आमी सगळे चोर म्हणून। हाजो अर्थ होच जालो न्ही आनी कितें दुसरो अर्थ जालो ताजो। दुसऱ्या मिनिस्टराक विचारले बाबुशाक ताणें चॅलेंज केलें नांव डिक्लेअर करचें म्हणून। मुख्यमंत्री सगळ्यान म्हाका प्रमोद सावंताची मजा दिसली तो सांगता नांव डिक्लेअर करचें। अरे तूं मुख्यमंत्री तुवें कित्याक FIR रेजिस्टर करपाक ऑर्डर दिवना आनी इन्व्हेस्टिगेशन इमिजिएटली कित्याक चालू करून दिवना। पण सगळ्यांत चड हातून जर फोकस जर कोणाचेर एंगल जर येता जाल्यार तो म्हणटा तो TCB मिनिस्टर विश्वजीत राणे कित्याक ताका जेन्ना मिडियान विचारलें की हाजे बद्दल तुजें रिएक्शन कितें तो कितें सांगता आपल्याक कांय फरक पडना म्हणटा आनी फरक प केलें ताणें फटकून आयलें ताजें हाजे वयल्यान सगळें इन्व्हेस्टिगेशन प्रॉपर संशयाची सगळी सूय ताजेर येवन उबी रावता कित्याक नाल्यार ताणें म्हणपाचें कारण कितें की
आपल्याक काय फरक पडना म्हणजे जेन्ना मिडिया ताका विचारतले की इन्क्वायरी जावची खंय दिसता काय म्हणून, जाल्यार अशे वातावरणात सरकाराची जबाबदारी जाता की हायस्ट लेवल ऑफ गव्हर्नमेंटाचे ऑफिसर म्हणजे मिनिस्टर जे असतात तांचेर इतले जेन्ना गंभीर आरोप जाल्या ताजेर क्लॅरिटी दिवची लोकांक, गोंयचे जनतेक आनी सरकाराचेर विश्वास उरपा खातीर इन्व्हेस्टिगेशन रायट डिरेक्शनान जावपाक जाय आनी बाबा ब्लॅक शीप कोण हातूंतलो तोय भायर सरूंक जाय. कित्याक जो पर्यंत इन्क्वायरी जावची ना तो पर्यंत तो कोण मंत्री तो दुसऱ्या बीजेपीचे माजी मंत्र्या कडल्यान पयशे घेता हें कशें क्लियर जातलें. त्या खातीर आमची मागणी आमी गव्हर्नरा कडेन केल्या की हे इन्व्हेस्टिगेशन सीबीआय हँडओव्हर करचें आनी इम्पार्शियल इन्व्हेस्टिगेशन हातूंत जावचें आनी आमी लिगल ऑप्शन्स एक्सप्लोर करता. गरज पडल्यार हाजें इन्व्हेस्टिगेशन सपोज गव्हर्नमेंट काय प्रोएक्टिव्ह स्टेप घेना जाल्यार आमी कोर्टान वतले. कित्याक हें इन्व्हेस्टिगेशन जावन एक कोर्ट मॉनिटर्ड इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. कित्याक हें आज भरपूर सिरियस गजाल आसा भ्रष्टाचारा बद्दल आनी जी भ्रष्टाचार म्हाका दिसता आज देवानूच बीजेपीचो एक्सपोज करून दिला आनी हाजे फुडें येता ते काळान जी मस्ती हे सरकारान चलयली. आमी पयला ताड माड म्हणटा ते सांतिनेज देवूळ आसा, श्रद्धेचें स्थान आसा, थंय सब स्टँडर्ड काम केलां स्मार्ट सिटीचे अंडर, जी सुडाचे अंडर, तें कोसळ्ळां, ते देवूळ पडपाचे वाटेर आसा. जाल्यार अशे परिस्थितीन आज जे बीजेपीचे लोक आनी जे हिंदू धर्माचे रक्षणकर्ते म्हणटा तांचे जे सायलन्स आज आसा ही धार्मीक स्थळां अशी काबार करता बीजेपीचे सरकार डेलिबरेटली करता आनी तांचे भ्रष्टाचाराच्या एक्टिविटीन जी धार्मीक स्थळां काबार जाता ताजेर जो बीजेपीचो आनी तांचे लायक मायंडेड जे ऑर्गनायझेशनाचे सायलन्स आसा हाजे वयल्यान प्रूव जाता की धर्म आनी देव हांकां फक्त राजकीय फायद्या खातीर लागता.